जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या भोव मुखार पावून भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक फुलटन जेशीन हाचे विशयांत कळीत आसूंक पुरो. तो एक अमेरिकाचो व्हडलो शिकोवणदार आर्च बिशप. थोड्या तेंपा आदीं ताका घेवन म्हणून पचारलें, सांत म्हणून प्रचार करची प्रक्रिया चलूनच आसा. बोवा पुरबाचो शिकोवणदार तो. ताणें एक बूक बरयला. त्या बुकाचें नांव द क्रॉस अँड द बेएटिट्यूड्स म्हणून. द क्रॉस अँड द बेएटिट्यूड्स. ह्या बुकांत तो आमकां मनशांक 3 तरांचे हांकार आसात म्हणटा. 3 तरांचे हांकार. इकॉनॉमीक प्रायड, सोशल प्रायड अँड इंटेलेक्च्युअल प्रायड. कोंकणीन पुरा जहातान सुरू जातात हे सगळे शब्द. ज्या म्हळ्यार जें कितें हांवें जोडलां, कितें हांवें जोडलां, म्हज्या आस्त बदीक, म्हजो दुडू, म्हज्यो भांगार, म्हजी कुटुंबादारां, म्हजें म्हणलें कितें आसा हांवें जोडलेलें सगळ. ह्या जोडलेल्या त्या वस्तूंत हांव येवन सो हांकार इकॉनॉमीक प्रायड या आर्थीक हांकार म्हणया. दुसरो, जें कितें हांव जावन आसा, हांव कितें जावन आसा. हांव एक याजक, तुमी म्हणूंक पुरो हांव एक गुरकार, या हांव एक मुखेली, कार्यदर्शी, सेक्रेटरी, विविध हुद्दे. हे हुद्दे आमकां एक स्टेटस दितात समाजान. आमकां एक प्रतिश्ठा म्हणून आमी म्हणयत. ह्या संवसारांत भोंवचे तर, आमी आसाचे तर कांय थोडी प्रतिश्ठा आमकां जाय. हो प्रतिश्ठेचो अहंकार, समाजाचो अहंकार, सोशल प्रायड. आनी एक तराचो प्रायड जें कितें हांव जाणा, इंटेलेक्च्युअल प्रायड, जें हांव शिकलां, म्हजो अनुभव आसा, एक्सपिरियन्स आसा, म्हज्यो डिग्र्यो आसात. ह्यो तुमचो हांवें शिकून जोडिल्लो तो अनुभव. अनुभवाचो अहंकार, इंटेलेक्च्युअल प्रायड. हे 3 अहंकार आमकां भोव लागशिले. हांकां आमी वेटकोळ घालून आसता, हांकां आमी लोभ धरूनच आसता. हाचे तोंड आमकां मेकळें करूंक जायना. आनी केदाळा ह्या 3 अहंकारांक आमी वेगळून आसता. ह्या 3 अहंकारांक आमी चिटकून रावता. त्या वेळार सोम्याक आमकां चिटकून रावंक जायना. सोम्याक हांव पयस वेता. जेजू कितें करता ही आमचेच कांय जाणा जाता. आनी आमकां एक अपुरबायेचें देख दिता. आमी कशें ह्या 3 अहंकारां वयर जैत वरयत अशें म्हणून आमकां शिकोवच्या खातीर तो हे 3 सांडटा. हे 3 अहंकार पयस करता. ताका लोभ दोवच्या बदलाक तो त्याग करता. पण अंतांनी कशें तो ह्या 3 तरांचे अहंकार पयस करता तें आमी थोडो वेळ भर नियाळकन पळोवया. पयल्यान जें कितें ताणें जोडुल्लें, कितें ताणें जोडुल्लें हें ताणें त्याग केलें आनी तो दुर्बळ जालो. पळय, एका ल्हानशा दुर्बळ्या कुटुंबान तो जल्मलो. ताच्या आवय बापायक थंय तेंपलांत व्हडली शेळी भेटोवंक तांच्या लागीं हांव चिंता दुडून नातुरलो. तांणी कोवड्याची 2 पिलां थंयसर अर्पिलीं. तो कुटुंबांत दुर्बळ जालो. वस्तूंनी तो दुर्बळ जालो. ताचें म्हणलें कांय नातलें. कोणाच्यागी गोट्यान तो जल्मल्लो, कोणाच्यागी दोणीर बसून ताणें शिकयल्लें, कोणाच्यागी घरा वचून ताणें निमाणें जेवण केल्लें आनी कोणाच्यागी फोंडान ताका निके पिल्लो. वस्तूंनी तो दुर्बळ जाल्लो. ताच्या मिसांवान तो दुर्बळ जालो. तो म्हणलो ताच्या मिसांवाच्या सुरवेर देवान म्हाका अभिषेक केला. देवान म्हाका अभिषेक केला. कित्या पासून? दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला अशें म्हणून तो म्हणलो. आनी मिसांवान ताच्या तो दुर्बळ जालो. पब्लीक जिवितांत तो दुर्बळ जालो. कोल्यांक माणट्यां आसात, सुकण्यांक घोंटेरां आसात, पूण मनशा पुताक मात देखूंक सयत सुवात ना अशें तो म्हणलो.
ताचे लागीं कितेंच नासलें. ताचो म्हणलो आसलो तो दोगलो, तोय ताणें दिलो रिमाण. न्ही मरणान तो दुबळो जालो. कांयच नासलो मनीस जावन त्या कुर्सार ताणें प्राण सोडलो. सार्वत्रीक दुबळो मनीस. जें कितें ताणें जोडिल्लें तें सकट ताणें त्याग केलें. ह्या जोडलेल्या संगतींक वस्तूंकूच ताणें लबदून रावच्या बदलाक ताच्या बापाच्या कुशेक मात्र तो लबदून रावलो. पळया, तो तसो इकॉनॉमीक अहंकार, ह्या वस्तूंचो अहंकार ताणें त्याग केलो. दुसऱ्यान जें कितें तो जावन आसलो, पुस्तक म्हणटा तो ताच्याच लोकां मदें आयलो आनी त्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना अशें म्हणून. वय ताका कोणी स्विकार केलो ना. त्या काळाच्या शास्त्र्यांनी, मलगड्यांनी, शिकवणदारांनी ताचो इन्कार केलो, या ताका ताचो तिरस्कार केलो. तो एक बेबदो, पिवंडो, तो कोलवंता सांगता, भोंवता, पातक्या सांगता, खाता, पियेता, सुखाकारा सांगता, इश्टाघात करता अशें म्हणून ताका पयस दवरलो तांणी. शिसांनी जेजूक तिरस्कार केलो. जेन्ना जेजून म्हळें म्हजें मांस केल्ल्या करीत, म्हजें रगत पियेल्ल्या खातीर तुमचें थंय जीव ना अशें म्हणून जेजून केदाळ सांगलें, ताचे शिसी ताका सोडून गेले. आपोस्तलांनी ताका सांडलो. एकल्यान ताका नेगार केलें आनी एकल्यान ताका विकृत केलो. सकड आपोस्तल धांवले, जुवांक एकल्याक सोडून ताका एक सुरो त्या कुर्सार मरोंक ताणें सोडलें. देखून पिलात म्हणलो, अळे तुज्याच लोकान तुका म्हज्या यादीन केला. म्हळ्यार त्याच लोकान ताका तिरस्कार केलो. आनी निमाणें तुमी जाणात तें अकमानाचें मरण, म्हळ्यार विणगे त्या लोकां मुखार कुर्सार मरचें तें मरण कोणाकच येवं, दुस्मनाकी येवं जो आसलें मरण, तो कुर्सार मरोन ताणें कितें केलें, हो तो कितें जावन आसलो, ताचें स्टेटस कितें आसलें त्या समाजान सकट ताणें त्याग केली. अशें तातूंय तो दुर्बळ जालो. निमाणें भोंवनो निबळिनो मोरसो व्यक्ती कितें करता काय, एका सुताक या एका पाळाक गी या एका बातनाच्या काडयेक सयती धरता काय आनी आपणाचो जीव वाचोंक पळयता काय. तशें जेजूय आसूंक पुरो, मनशापणी अशें ताका बगलें आसूंक पुरो. म्हळ्यार जें कितें ताच्या लागीं आसलें ताणें सांडलें, तो कितें जावन आसलो तें सांडलें, पूण एक संगत ताका सांडूंक नाका आसली. कसली ती, जें कितें तो जाणा आसलो, इंटेलेक्च्युअल प्रायड. जें कितें तो जाणा आसलो, कितें तो जाणा आसलो, हांव आनी बाप एक, हांव बापा थंय आयलां, हांव बापा थंय वेतां. बापा म्हणे हांव कितेंच करिना, बापाची खुशी करचेंच म्हजें खाण आनी पिवन. बाप म्हजे थंय आसा, हांव बापा थंय आसा. बाप म्हाका वळखता, हांव बापाक वळखता. ही ताची जाणवाय. ही जाणवाय ताणें केदींच सॅक्रिफायस केल्ली ना. कोणूय कितेंय म्हणून दित, हातूं ताका इतली सकत मेळटाली, इतलो बरवोसो ताका आसलो, तो बापाक केन्नाच सांडूंक तयार नासलो. पूण त्या एका घडये कुर्सार मरच्या पयलें, बापा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय न्ही, ताणें मागलें, जेजून मागलें. त्या एका घडयेक आमच्या खातीर भौशा बापान ताका सांडलो. म्हळ्यार सांडलें तें बोगाप ताका भोगलें, सांडलो न्ही. बाप केन्नाच पुताक सांडिना, पूण आमच्या खातीर ताचो मोग इतलो गी म्हणून दाखोवच्या खातीर त्या एका मिली सेकंड म्हणून आमी म्हणया, त्या मिली सेकंडाक देवान ताका हो अनुभव भोगचे बरें केलें. आनी हो एक प्रायड कितें आसलो, ते इंटेलेक्च्युअल प्रायड, हांव सकट जाणा न्ही, हांव जाणा म्हणलो तो एक अहंकार ताणें सांडिचे. ह्या तो न्ही, आमी सगळ्यांनी सांडिचे अशें म्हणून दाखोवच्या खातीर जेजून तोय सांडलो. आनी अशें संपूर्ण कॅनोसिस म्हणून आमी म्हणटा, संपूर्ण कॅनोसिस, कंप्लीट एम्प्टींग हिमसेल्फ. ताणें संपूर्ण तरान ताकाच त्याग केलो. ही ताची दुर्बळकाय. आनी हो जेजू आमकां सगळ्यांक ह्या वर्सा प्रत्येक जाण आमचे देशींत हे दुर्बळांचे वर्स समरमच्या ह्या वखदां आमकां हो संदेश तो दिता, हांवें तुजो मोग केला, हांवें तुजो मोग केला. जेजून म्हजो आनी तुजो मोग केला. आनी एका उतरांनी, हेर उतरांनी सांगचें तर, हांवें तुका ग्रेस्त केला म्हज्या दुर्बळकाये वरवीं.
हांवें तुजो इतलो मोग करन ह्यो सर संगती सांडून तुका हांवें ग्रेस्त केला, तूं म्हज्या मोगान ग्रेस्त जालाय. आतां ग्रेस्त काय कित्याक सोम्यान दिल्ली? हांवें ताचेच बरी जावंक, हांवें ताचेच बरी जावंक. केन्ना हांव चड आनी चड हें पुंजायता, म्हजेच लागीं दवरता, जावंक पुरो जें हांवें जोडलां, ह्या जें हांव जावन आसा, ह्या जें हांव जाणा, हें सकड केदां हांव म्हजेच लागीं दवरता, त्या वेळार हांव निराश जाता. हांव ह्या वस्तूंक चिडकता, सोम्याक चिडकून रावंक जायना. सोम्याचो जीव म्हजे थंय वळना. म्हजे तावन ह्यो संवसाराचो काळो कितें आसा तो पयस करूंक साध्य जायना. देखून जेजू कितें म्हणटा? ताका चिडकोन रावंक. देखून जें आमी जोडलां, जें हांवें जावन आसा, जें हांव जाणा, हें हांवें थोडें त्याग करन चड चड सोम्याक लबदून, ताचो मोग चड चड अनुभव करून सोम्यान त्याग केल्ल्या बरी. म्हजी देणी, म्हजो वेळ, म्हजी संपन्मुलां सोम्यान म्हाका दिल्ली कृपा, ही म्हजी न्ही, म्हजें जिवीत म्हजें न्ही, तें सोम्यान म्हज्या पेल्या खातीर दिल्लें, गरजेवंता खातीर दिल्लें, दुर्बळ्यां खातीर दिल्लें. अशें म्हणून हांव केदां अंतस्करणी दुर्बळ जाता, त्या वेळार भाऊ भयणीनो हांव सोम्या मुखार ग्रेस्त जाता. तो अनुभव हांव अनुभव करूंक शकता, तो मोग सोम्याचो अनुभव करूंक शकता. हांवें तुजो मोग केला. हो मोग तुवें अनुभव करन तुवें स्वतंत्र जावंक जाय, तुवें सुटका जोडूंक जाय. ह्या सरसंगतींत तुवें मेकळें जावंक जाय, विरक्तपण तुजें आसूंक जाय. आनी त्या वेळार मात्र सोम्याच्या मोगान आमी ग्रेस्त आनी ग्रेस्त जाता. कितलें दिता तितलें सोमी आमकां पाटी दिता, ताच्या मोगांत आमी ग्रेस्त जाता. कशें करियेत हें? जेजू सरशीन 100 जाणांनी एका आरेकाराक हाडून येयल्लें तें घडीत तुमी सगळ्यांनी वाचलां. मार्काच्या वांचनांत 2 अध्यायांत तें वाचप आमकां आयकूंक मेळटा. 100 जाणांनी कितें केलें? पयलें भोंवून तोंडी पळयलें. पळया, तांकां सोम्यान ग्रेस्त केल्लें तांच्या जिणेंत. तांचो सोम्याचो मोग ताणें अनुभव केल्लो जायचे. त्या देखून ताणें भोंवती पळयलें. तांचें पळोवना, आपूण कितले दुर्बळे म्हणून पळोवना, आमच्या मदीं कितले जण दुर्बळे आसात म्हणून ताणें भोंवून तोंडी पळयलें. वय, ताणें भोंवून तोंडी पळयलें मात्र न्ही, तांणी तांची आशा कार्यागत केली. भोंवून तोंडी पळयलें, तांची आशा तांणी कार्यागत केली. त्या मनशाक एका स्ट्रेचरार दवरून जेजू सुरशीन हाडलो. आनी जेजू सुरशीन हाडटा थंयसर व्हडलो एक तांकां एक व्हडली आडखळ राखून आसली. जेजू सुरशीन तांकां व्हरूंक जावंक ना. देखून ते कितें करतात? वयर पाक्यार चडटात, पाक्या उक्तें करतात, त्या आरेकाराक जेजू सुरशीन हाडटात. ताच्या अटकळीचेर जैत व्हरतात. आमकां केदाळे बरें करतना जायत्यो अटकळी फूड करूंक मेळटात. आमचें नांव पाठ करतात, आमकां आड पाय दितात, आमच्या विशयांत पाठ सांगतात. जायत्या वाटांनी आमकां बांदपास भोगूंक मेळटात. पळया, तांणी ते बांदपास तांकां भोगूंक मेळ्ळ्यार तांचें जैत वेलें जेजू सुरशीन त्या मनशाक वेलें. आनी निमाणें ते कोण चूक जण कोणाकी कळीत ना, तांचें नांवां थंय बरोवन घालूनात. आनी एक मनशाक बरें करूंक ते गेले आसचेत. वय, अशें तांणी तांकां मेळिल्लो तो मोग तांच्या जिणे द्वारे व्यक्त केलो. तांणी तो हेरांक वांटलो आनी कितें ग्रेस्त जालें. भगवंत लोरेसी तशेंच हो देवाचो मोग अनुभव केल्लो. केदां आमी देवाचो मोग अनुभव करता, ह्यो खंयच्योच वस्तू आमकां गरजेच्यो न्हय म्हूण बगतात. वय, सोम्यान आमकां दिल्यात देवाक जावं अर्गां, पूण त्यो म्हज्यो न्ही, त्यो हांव केदाळे दिवंक तयार आसा. तसलो मनोभाव भगवंत लोरेस असो. ताणें ताका दिल्ल्यो त्यो वस्तू जावं पुरो, ताचें धनदिरवें जावं पुरो, या ताका दिल्ली देणी जावं पुरो, ताका चिटकोवन तो रावलो ना. ताणें वांटली. कितलें चड वांटलें तितलो चड अनुभव जालो ताका जेजूच्या मोगाचो. आनी निमाणें तसो जीव सयत तो दिवंक फाटीं सरलो ना. तसलें सांताचें फेस्त आज आमी करतना आनी आमच्या दियेसींत ह्या दुर्बळ्यांचें वरस आमी समरूंत आसतना अंतस्करणी आमी दुर्बळे जावया. सोम्याचो मोग चड आनी चड अनुभव करया. तो मोग आमी हेरांक वांटतना आमी काळजान ग्रेस्त जाता. सोमी आमच्या समर्पणाक मानता, कित्याक म्हळ्यार आमी ताचे बरी जायचे म्हणून ताची खुशी. आनी आज तसो संदेश तो आमकां दितना सालोरेसाच्या मजतीन आमी मागया. आमी हांगासर आयिल्ले सक्कळ ह्या पुंतळ्यार सोम्याचो अनुभव केल्लो, सोम्याचो मोग भोगुल्ले मनीस आमी घरा वेता आसतना असो निर्धार करया. सोम्या, म्हजें जिवीत म्हजें न्हय, तें तुवें म्हाका दिल्लें व्हडतें देणें. हांवें तें देणें जावन तुका कशें समर्पूंचें? म्हजी देणी हांवें हेरां संगी वांटून प्रत्येक जावन दुर्बळ्याच्या दुर्बळ्यांतय
ती जायतीं जाणां आसात आमच्याच कुटुंबांत आसूंक पुरो शेजार आसूंक पुरो फिरगजेत आसूंक पुरो तांचे थंय उदार मोन दाखोवन म्हजें बरेंपण तांचे थंय वांटून हांव ग्रेस्त जाता सोम्या तुज्या कृपेन अशें म्हणून सोम्याक भास दिवन घरा वशा आनी ती भास सदांच आमच्या जुनयेन जियोंक सायश्ची कृपा तसो सालो रेस देवा लागीं मागून आमकां सोमेस्तांक दिवनी म्हणून ह्या मिसाळावर आमी मागया आमेन.